माझें नाव शंकर पळजी आणि शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर म्हणून हांव एक्टिविजम करता। हांव आयज हे म्हाज्या फाटल्यान जे माफिया आहा तांकां हांव सपोर्ट करपाक येयला। हांव म्हणिना हांव माफिया, तांकां माफिया म्हणून सरकारान जे मंत्री बसले तेंच्यांनी टॅग दिला। आतां तेंच्यांनी कोणाचो मर्डर केला, कोणाक लुटला, कितें खंय फार्म हावस घेतला नाजाल्यार खंय फार्म हावसान कोणा वांगडा कितें कांड केला हें म्हाका जाल्यार खबर ना, पूण सरकारांतल्या मंत्र्यांनी तांकां माफिया हो टॅग दिला आनी हांव तांकां सपोर्ट करपाक येयला। आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे मायग्रंटांचेर करता उपकार आनी गोंयकारांक करपाक सोदता काबार, ही परिस्थिती येयल्लेली आसा। भारतीय जनता पार्टी हे स्वताची कार्यकर्त्यांची जावंक ना, ती हे टॅक्सीकारांची जातली। कितें सगळ्यांक रस्त्यार देंवचेच पडटले। परिस्थिती आयज खूब वायट आहा सारकी। आयज ईच एंड एवरी सेक्टरान मायग्रंट घुसलेलो आसा। आयज ईच एंड एवरी सेक्टरान मायग्रंट घुसलेलो आसा। फिशींग कम्युनिटी टेन्शनान आसा, फार्मींग कम्युनिटी टेन्शनान आसा, मायनींग डिपेंडंट टेन्शनान आसा, वयता तो गोंयकार टेन्शनान आसा। कित्याक आमी निर्लज्ज लोक निवडून हाडलेले आसा, जे आमकां राखपाक शकना, जे आमकां न्याय दिवपाक शकना, त्या लोकांक आमी त्या खुर्चेर बसयलेले आसा म्हणून आयज हे चड माजलेले आसा। परिस्थिती आयज खूब वायट आसा। आयज जर गोंयच्या नीज गोंयकाराक रस्त्यार देंवन अशें एजिटेट करचें पडटा जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की परिस्थिती आयज गोंयांत कितें आसा ती। आयज ईच एंड एवरी डे आझाद मैदानाचेर कोण ना कोण तरी प्रोटेस्टाक बसलेलो आसता आनी ह्या सरकाराक आमी सपोर्ट करता। कितें 6 वर्सांचे प्रमोद सावंताचे सरकार टोटली फेल जालें अशें आमी एक्टिविस्ट म्हणटा, सगळे एक्टिविस्ट म्हणटा। कित्याक तो आपूण आपली स्वताची तोखणाय स्वता करता, पूण ताका खबर ना की गोंय आयज जर निसाणटाण आनी घट्टणाच्या वाटेचेर जर पावला जाल्यार एका जबाबदार आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा आनी हे जे मंत्री बसले जे गोंयकारांक काबार करपाक उठले हे जबाबदार आसा। पोस्ट लिबरेशन जर टुरिजम गोंयान कोणी जर बूम केलो जाल्यार हे टॅक्सीकारांनी बूम केलो, म्हणजे टुरिजम डिपार्टमेंटान करूंक ना। त्या टायमाचेर व्हडलेशें इन्फ्रास्ट्रक्चर नासलेलें आनी त्या टायमाचेर हेच लोकांनी टुरिजम बूम केला। आनी काल मोविन गुदिनो म्हणटा की टॅक्सीकारांनी खंय टुरिजमाची वाट लायली। टुरिजमाची वाट लायली ह्या सरकारान, टुरिजमाची वाट लायली ड्रग्स लॉबीन, टुरिजमाची वाट लायली कसिनो लॉबीन। कितें हांव मोविन गुदिनोक सांगपाक सोदतां, तुका जर खबर ना न्हू जाल्यार मातशी पयलीं स्टडी कर आनी गोंयकारांचेर बोट दाखयतना 10 फावटी पयलीं चिंत, अक्कल आसपाक जाय मनशाक पयलीं कोणाचेर बोट दाखयतना। कितें आयज जर सपोज टुरिजम जर गोंयान काबार केलेले हेंच्यांनी न्हू कितें जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज गोंयान इतले टुरिस्ट तुमकां दिसचे नासले। खऱ्या अर्थान तुमी टुरिस्ट काबार कशें केले, जे क्रीम क्रावड फॉरेनर्स येताले, जे फ्रांस, जर्मनी, बाकीचे इंग्लंड सगळे कंट्रीनसून जे टुरिस्ट येताले ते टुरिस्ट आयज येवपाचे बंद जाले। कित्याक आयज लॉ अँड ऑर्डर गोंयान टोटली कॉलेप्स जाल्लेली आसा। रेप जावपाक लागले, मर्डर जावपाक लागले, फॉरेनरांचेर रेप जावंक लागले, फॉरेनरांचेर मर्डर जावपाक लागले आनी तांकां न्याय मेळना। तांकां हे न्याय मेळना म्हणून आमचे ग्लोबली गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा। केरला आमच्याकून वयर गेल्लेलें आसा, कित्याक तर थंय रिस्पेक्ट आहा तेंच्या लोकांक। हांगा आमचे सरकार आमच्या लोकांक रिस्पेक्ट करिना म्हणून तांकां आयज हांगासर रस्त्यार देंवचें पडटा। परिस्थिती खूब वायट आसा। कितें आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे टॅक्सीकार भाव जे हांगा उबे आहा न्हू, कितें तुमी जर युनायटेड ना जाल्यार सरकार तुमचो फायदो घेतलो आनी तुमकां वोग्गी घरा कडेन बसचें पडटलें। आयज तूं म्हणटा कितें सांग की 15 लाखाची गाडी घे आनी 500 रुपयान भाडें मार। 15 लाखाची गाडी घे आनी तुमचे ते एपा प्रमाणे 500 रुपयान ते भाडें मार। तीच परिस्थिती जाली न्हू। हे गोवा इज नॉट अ मेट्रोपॉलिटन सिटी। कितें हांगासर जे टुरिस्ट येतात न्हू, कितें गोवा वी आर नोन फॉर आवर सिनीक ब्युटी। हांगा कंटिन्युअसली भाडीं नासतात, एकट्याक एक भाडें मेळटना सुद्दां मुश्कील अशी परिस्थिती आसा। कितें आनी ह्या टायमाचेर जर सरकार जर एप एग्रिगेटर हाडून तांकां तेंच्या पोटाचेर पांय जर ठेवपाक सोदता जाल्यार आमी ते करपाक दिवचे ना। एक्टिविस्ट आमी हेंच्या वांगडा रावतले। कितें परत हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां, तुजें सरकार हे ऑलरेडी फेल जाल्लेलें आसा, ते आनीक फेल करूं नाका आनी आनीक नांव घाण करून घेवं नाका। कित्याक वयता थंयसर आयज डॉक्टरांचो प्रोटेस्ट चालू आहा GMCन। कितें आयज डॉक्टर जर प्रोटेस्ट करपाक भायर सरला जाल्यार तुमी कसलें सरकार चलयता तें आमकां कळ्ळें, कसलें सरकार चलयता तें आमकां कळ्ळें। तुमचें सरकार मायग्रंट बिल्डर लॉबीचें सरकार, कोल लॉबीचें सरकार, कसिनो लॉबीचें सरकार। आयज जर गोंयान तुमचें सरकार येवन जर कोणाक फायदो जाला जाल्यार कोल लॉबीक, कसिनो लॉबीक आनी मायग्रंट बिल्डर लॉबीक। आयज आमी पळयता आमचे शेतां, रानां, दोंगर ह्या माफियांनी काबार करूंक ना। हे म्हाज्या फाटल्यान जेंकां तुमी माफिया म्हणटात न्हू हेंच्यांनी काबार करूंक ना। आयज जर आमचे गोंय काबार केला, शेतां, रानां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज जर काबार जर कोणी केले, जर ते तुमी सरकारान बसलेले मंत्री आहात तेंच्यांनी काबार केले। कितें तुका जाय तें नाका, तुका खूब कितें जाय आसतलें, तुका खूब कितें जाय आसतलें ते आमी तुका दिवंक शकना। कळ्ळें तुका? कितें रे ते आमचे पर्सनल तुका आमी दिवंक शकना मोविन बाब। कितें
सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज तांकां कितें जाय गोंयच्या सगळ्या टॅक्सीकारांक ते आयज मोविन गुदिनो आनी टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेन दिवपाची गरज आसा. आनी एक सांगता, आयज जी टुरिजमान कॉन्ट्रॅक्टां घेतात कितें बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी कॉन्ट्रॅक्टां घेतात थंय सुद्दां मायग्रंट घुसलेले आसा आनी तुमी मिनिस्टर त्या मायग्रंटांक सपोर्ट करता. टुरिजमान एक कॉन्ट्रॅक्टर आसा, तो कॉन्ट्रॅक्टर फक्त बिचा वयले सगळे हडप करून रेनोवेशनाची कामां घेता आनी ती इलिगल कामां ते लिगल म्हणटात. हे सांगता कित्याक तर आयज गोंयकारांक खंयच स्टे उरलेलो ना. नुस्तेकाराक स्टे उरोंक ना, वेजिटेबलवाल्याक स्टे उरोंक ना, टॅक्सीकाराक स्टे उरोंक ना, मायनींग डिपेंडंट आहा ताका स्टे उरोंक ना. खंयसरूच गोंयकार आयज उबो रावंक शकना. ईच एंड एवरी टायम गोंयकाराक आपल्या हक्का खातीर झगडचो पडटा भायर येवन. कित्याक तुमकां निवडून मायग्रंटांची पोटां भरपाक हाडले आमी? तुमकां मंत्र्यांक मायग्रंटांची पोटां भरपाक हाडले काय गोंयकारांक राखपाक हाडले रे? आमकां उठ सूट कित्याक झगडपाक जाय? आनी एक सांगता, बाब ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांव तुजे कडेन ते पयर गेल्लेले. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी स्ट्रॉंगली हो इशू घेवन सरकाराक दिमेचेर हाडपाची गरज आसा. तुमच्या कडेन आमी उबे रावतले, आमी एक्टिविस्ट तुमच्या पॉलिटिशियना कडेन ह्या इशूचेर आमी उबे रावतले. कित्याक हो आमच्या नीज गोंयकारांचो इशू, नीज गोंयकाराच्या पोटाचो इशू आनी हांगा कॉम्प्रोमायज जावचें ना. देव बरें करूं. My brothers, Goan brothers, and I asked Goa government to help them out. They need justice because they're struggling a lot. Basically now tourism is alive in Goa just because of these our drivers, our brothers. They are the ones just because tourism is alive, and I really salute them. Secondly, everybody, like, does this politicians and ministers, do they even support, like, do they follow the footsteps of Gandhiji? But no, they all want Gandhi in their pockets. That is there. And also, I hereby request so-called CM, Dr. Pramod Sawant, to please support them. And it is really good if you support them. We will all be in your prayers. Like, we'll all pray for you. It will be a very good thing. Thank you. बेस्ट भाव तशी भयणां आयज आमकां हिंगा उलो मारले तेन्ना येयली. तेंचो व्हडलो आभारी हांव. थँक्यू तेंकां. दुसरें म्हणल्यार आजून सरकाराक टायम आहा आनी चान्सूय आहा. इट्स नॉट टू लेट. मेक अ टेबल, sit with us and take a decision. We are not the mafias, or we are not the land grabbers. We are just taxi drivers. We are the son of the soil who respect the government, who respect the people, and we are the people. This is the third generation which is handling the tourism. We never let the tourism down till today. I request with the chief minister and the transport minister to take care of this and look into this matter as soon as possible before something goes wrong. We are not aware in that, and we are not doing anything wrong for the people. We are just fighting for our rights because government can't give us the jobs. Today, our taxi brothers, the son of the soil, they're taking the vehicles on their own feet by keeping the gold of their family members, keeping the surety as a government servant, or asking help with the people, with the friends, neighbors, and they're standing on their own feet. I request the government to look after this. And first of all, I want to tell the government, which the meters has been installed. These meters should be installed for the transport minister to check where he is going. And second of all, which they have installed the speed governors. This also should be installed for the ministers to control their speed. That's all. Thank you very much. सगळे म्हणजे टॅक्सी भाव आता तनुज तू डेडी कोणाक म्हटलो हांवें हांव टुरिजम मिनिस्टर विचारता तूं एका टायमाचेर एक गोंयच्या सीएमाक पप्पू म्हणटालो. हांव उगडास करता कित्याक पप्पू कडेन सगळें हातीन आसा. जो पप्पू जो म्हणटा न्ही तेणी जर एक सायन जर मारली लास्ट हेजेर तो पप्पू मागीर ताजो ग्रँडफादर जाता. सो आयज टॅक्सी भावाचो जी गजाली आमच्या समोर जी येयलेली आसा प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करपाक जाय हेजेर की जे गोंयान जे घडटा आयज तो आमचो गोंयचो सीएम एका संपूर्ण जबाबदार आसा. तो फाटल्या दिसांनी मारवाडी जे आहात मारवाडी ते गोंयान तुमी येवन गोंयचे सुपुत्र जायात म्हणटात आनी आमचे गोंयकारांक सांगता तो तेजे अंडर तुमी कामाक लागात म्हणून. हेजेर तुमी विचार करपाक जाय की गोंयचो सरकार तेज्या वांगडा आयज टुरिजम मिनिस्टर जो आसा आयज फाटल्यान बिल्डींग पयली हांवें फाटल्यान पळयात ती तेका आतां दाखयत न्ही तो कोणाक तरी भायल्या मनशांक काडून दितलो तो भायले दिली
आयकून घेयात, हे बऱ्यो बऱ्यो जमिनी ज्यो आसा न्हू टुरिझम मिनिस्टर गोंयकारांक खलास करता. आयज पासून हेचेर कोण उलयना. हांव मागता तुमचे कडेन जे सरकारान जी बीजेपीची महिला जी आसा आयज हेंचे सुद्दां सगळ्यांची मिसेस आहा, भुरगीं आहा, जाणटी आसा, तांकां मेडिसिनाचो खर्चो आहा, जाणट्यांक मेडिसिनाचो खर्चो आसा, तेजेर सुद्दां सरकारान आमकां कांयच पळयना. पूण आयज सगळे जाण तो टॉपीक मेन तो उलयलेलो आसा. हांव गोंयच्या सीएमाक सांगता, हांव टुरिझम मिनिस्टर प्लस RTO मिनिस्टर बाब मोविन गुदिन्हो, हांव तुका रिस्पेक्ट दिवन सांगता ते खुर्चेक आयकून घे. तूं तुजें एक स्वता तुजो घरान रावपाचो एक बंगलो आसा, हांगा खंयच्या टॅक्सीवाल्या भावांचो एक फार्म हावस आसा म्हाका सांगा पळयात मी आसा? कोणाचो फार्म हावस ना. पूण ह्या मनशां कडेन पयसो येता कसो, फार्म हावसान न्हिदता कशें, हांकां जॅम कशी पडटा, हेजेर प्रत्येकान विचार करपाक जाय न्ही. आयज GL कंपनी जी आसा, जी गोवा बेस्ड गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जी आयज ॲप तयार करता न्ही, ते स्वताक करप्ट आसा. म्हाजे कडेन डॉक्युमेंट आसा म्हण हांव उलयतां, उगीच काय उलयना हांव. म्हाज्या हातीन डॉक्युमेंट आसा. GL कंपनी एक 15 वर्सां पयलीं, 20 वर्सां पयलीं आनी 30 वर्सां पयलीं सदानंद तानावडे तितून कामाक आसतालो. ती कंपनी हेंच्यांनी लॉसांक तेन्ना घातल्या आनी आयज तेच कंपनीचेर आयज मेन CEO म्हणटा तो गोंयचो CM आसा तेका. आनी त्या कंपनीन जो BJPचो स्पोक्स पर्सन कोण आसा, तो हांगालो मडगांवचो नांव गिरीराज पै वेर्णेकार स्पोक्स पर्सन आसा. 1 रुपया तूं कंपनीक फायदो करून दिता रे बाबा GL कंपनीक. एक्चुअली हांव तुमकां डिटेल कित्याक लागून सांगता हे की जी कंपनी आयज GL कंपनी आयज गोंयान जी आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक ते कितें करतात 20% कमिशन दिता. ते आयज दाखयता हो जो गिरीराज पै वर्णेकार जो आसा तो 20% सुद्दां फायदो करून दिना आनी तो BJPचो स्पोक्स पर्सन आसा. तेन्ना गोंयान गो सरकार अक्षरशः गोंय लुटून खाता. ही जे ॲप जे नवे नवे हाडटा न्हू, हे भायले लोक येतले तेन्ना प्रत्येक गोंयकारांक सांगता, नॉर्थाक आनी सावथाक तुमकां जर कोणी RTOन जर आडयले, नॉर्थाक किंवा सावथाक आमकां सांगात की हो RTO आमकां आडयता, तो ट्रॅफिक पोलीस आडयता. पूण तुमचे कडेन हांव मागता तुमचे गाडयेचे इन्शुरन्स रोड टॅक्स एक करात. पूण ॲप बेस जी आहा, ॲप बेस तांकां जो फायदो करून मेळना आनी तो भायलो आमकां भायले खंयच्याच मनशांक हो येयलो. आतां तेंच्यांनी सांगले ते पण आमी अभ्यास केला त्या प्रमाणे तर आयज विमानासून जर कोण देंवलो न्हू, तेंचे ॲपाचे ऑटोमॅटीक खंय ते मेसेज येता आनी जो क्लायंट जो देंवता न्हू ते ऑटोमॅटीक ताका वयतात भाडे घेवन. पूण हे जावंक फावना. आमचे गोंयचे आदी पासून जे टॅक्सी भाव जे आसा तेंचे भुरग्यांक हांव सांगता तुमच्या कडेन आमी आसतलेत, खंयसूर तुमी उलो करात, आमी सगळेच तुमचे सदैव रावत रावतले. थँक्यू. देव बरें. तेणीच फाटल्या दिसांनी सांगलेले वास्को कोण नांवू घेवन सांगता हांव, संकल्प आमोणकर. तुमच्या सरकारान एक BJPचो MLA, BJPचोच MLA सांगता आपूण गुंडा म्हणून, तर ते गुंडाक शिक्षा पयलीं दियात. हांगा गुंडा कोण ना. गुंडा कसो आसता म्हणजे सांगू तुका, तेका मरे काळीज आसता बरें आनी तो तसो गुंडा नासता, तो प्रत्येक मनशांक पावता. हे भाव जे आसा न्हू, सकाळी गाडी भायर काडली काय ना तो तेंचे कडेन कोण येता, कस्टमर जो येता तेका घरा कडेन पावयतात. आनी आतां जे BJPच्या सरकारान ते मावून गजून न्हू, जे कोणाक व्हरोन थंय हाडून हे दिल्या न्हू, बॅच दिल्या, ड्रायव्हिंग लायसनां दिल्या न्ही, तांकां पयलीं मरे जाग्यार हाड. ते व्हडले गुंडा, तांकां पयलीं बंद करा. आमचे गोंयकार भाव जे आसा न्हू नॉर्थाक आनी सावथाक, हांव तुमकां अपील करता, हे प्रत्येक फावटी तुमी कितें ना कितें तरी इशू काडटात आनी प्रत्येक फावटी रस्त्यार देवा म्हूण सांगतात. तेन्ना प्रमोद सावंता कडेन हे सरकार सांबाळना आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हांव सांगता आमकां तुमचे ते अच्छे दिन हा न्हू ते नाका, आमकां पयलींचे बरे दिन दियात मागता तुमचे कडेन. देव बरें करूं.